आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2047 मेरेन जे विकसीत भारताचें उद्दिश्ट दवरलां तें गोंय 10 वर्सां पयलीं पुराय करतले. 2037 मेरेन विकसीत गोंयचें उद्दिश्ट पुराय जातलें असो विस्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. दिल्लीत संसद वाहिनीक दिल्ल्या मुलाखतींत तांणी हो विस्वास उक्तायलो. गोंय हें ल्हान राज्य आसा. 2 विमानतळां आसात. मुळाव्यो सुविधा नेटान तयार जायत आसात. हर घर जल, हर घर शौचालय, हर घर सडक ही उद्दिश्टां गोंयान सगळ्यांत पयलीं पुराय केल्यात. हाका लागून विकसीत गोंयचें उद्दिश्ट 2037 मेरेन पुराय करप सहज शक्य आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंय हें पर्यटन राज्य आसा. दर्यादेगो, इगर्जा पळोवपाक संवसारांतले पर्यटक येतात. आतां देवळां तशेंच वेलनेस पर्यटन सुरू जालां. हाका लागून गोंय हें देशांतले पर्यटनांतलें रायपाटण जातलें असो विस्वास तांणी उक्तायलो. स्वयंपूर्ण गोंय मोहीम येसस्वी करून गोंयाक स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें सपन आसा. हांव मुखेलमंत्री जालो तेन्ना कोरोनाचो काळ आशिल्लो. कोरोना महामारीक येसस्वीपणान फुडो करतना खण वेवसाय सुरू करपाचें आव्हान आशिल्लें. कोरोना उपरांत स्वयंपूर्ण गोंय मोहीम सुरू केली. तशेंच खणी सुरू करपाच्या यत्नांक यश आयलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 प्रमाण माध्यमीक शिक्षकां खातीर तांक वाडोवपी प्रशिक्षण कार्यावळी खाला गोय शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन संस्थेन माध्यमीक शाळांतल्या इंग्लीश भास शिक्षकां खातीर प्रशिक्षण कार्यावळ घडोवन हाडल्या. भोपाळच्या प्रादेशीक शिक्षण मंडळाच्या आदारान ही प्रशिक्षण कार्यशाळा आभासी पद्दतीन जातली. हातूंत 2 अभ्यासक्रम आसात. तातूंतलो पयलो इंग्लीश भास शिकोवपाचें प्रमाणपत्र अभ्यासक्रम 6 म्हयन्यांचो आसून तो जुलय 2025 ते डिसेंबर 2025 मेरेन चलतलो. दुसरो इंग्लीश शिक्षण डिप्लोमा अभ्यासक्रम 1 वर्साचो आसून तो जुलय 2025 ते जून 2026 मेरेन चलतलो. ह्या प्रशिक्षणांत रुची आशिल्ल्या शिक्षकांनी गोवा राज्य शिक्षण प्रशिक्षण आनी संशोधन मंडळ पर्वरी कडेन बेगोबेग संपर्क सादचो अशें महामंडळाच्यो संचालक मेघना शिटगांवकर हांणी मागलां. संवसारभरांतल्या आतंकवादा आड झुजपाक ऑपरेशन सिंदुरांतल्यान नवो आत्मविस्वास आनी उमेद मेळ्ळ्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत राष्ट्राक मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी ऑपरेशन सिंदूर वेळार सशस्त्र दळांनी दाखयल्ल्या शौर्याची तोखणाय केली. आयज सगळो देश आतंकवादा आड एकवटीत आसा आनी तो सोंपोवपाचो संकल्प भरून आसा अशें तांणी सांगलें. ऑपरेशन सिंदूर ही फकत लश्करी मोहीम न्हय तर राष्ट्राच्या संकल्पाचें आनी धैर्याचें चित्र आसा अशें तांणी सांगलें. हाका लागून पुराय देशांत देशभक्तीची भावना निर्माण जाल्या अशें तांणी सांगलें. देशांतल्या जायत्या व्हड तशेंच ल्हान शारांनी गांवांनी तिरंगा यात्रा घडोवन हाडली अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी नदरेक हाडलें. देशांतल्या सशस्त्र दळाक मान दिवपा खातीर हजारांनी लोक तिरंगा हातांत घेवन भायर सरले. ह्या काळांत जल्मल्ल्या भुरग्यांक बिहारांतल्या कटिहारांत, उत्तर प्रदेशांतल्या कुशीनगरांत आनी हेर जायत्या शारांनी सिंदूर अशें नांव दिलां हाची तांणी दखल घेतली. भारतीय सैनिकांनी भारतांत तयार केल्ल्या शस्त्रां उपकरणां आनी तंत्रगिन्याना वरवीं आतंकवादी तळ तशेंच लॉन्चपॅडां नश्ट केले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. हातूंत आत्मनिर्भर भारतचो संकल्पूय आस्पावता अशें प्रधानमंत्री हे वेळार उलयले. 2009 उपरांत पयलेच खेपे नियोजीत तारखे पयलीं गोंयांत मान्सून पावला. हवामान खात्या कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. वर्सावळी प्रमाण मान्सून 5 ते 9 जून मेरेन पावता. अंदू केरळांत तो बेगीन पाविल्ल्यान गोंयांतूय तो बेगीन पावलो. 4-5 दिसां सावन गोंयांत सेगीत पावस पडत आसा. ह्या पावसाक लागून जायते कडेन पडझडूय जाली. फुडले 3 दीस हवामान खात्यान पावसा खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. हाका लागून पावसाचो नेट सेगीत उरतलो. पावसाचें उदक रस्त्यावयल्यान व्हांवपाक लागलां. रस्त्यांचेर तशेंच बाजारांनी उदक भरलां. तशेंच फुडले 4 दीस वादळ वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडपाचो अदमासूय हवामान खात्यान उक्तायला. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत सनरायझर्स हैदराबाद पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाक 110 धांवड्यांनी हारयले. सनरायझर्स हैदराबाद पंगडान कुरू पावलो जिखून पयली फलंदाजी करतना निर्धारीत 20 षटकांत 3 बाद 278 धांवड्यो केल्ल्यो. हेनरिक क्लासेनान शेकडो मारतना नाबाद 105 धांवड्यो तर ट्रॅव्हिस हेडान 76 धांवड्यो केल्यो. ते आदीं जाल्ल्या आनी एका खेळांत चेन्नई सुपर किंग्स पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 83 धांवड्यांनी हारयले. आयज जयपुरांतल्या सवाय मानसिंग स्टेडियमांत पंजाब किंग्स पंगड मुंबय इंडियन्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ सांजे 7:30 जातलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.